कित्याक घेनाहलो कलेक्टरान काल राती येवन हांगा हस्तक्षेप करपाक घातलो आनी कितें आतां डॉक्युमेंट लेटर हे करून आमचो मेमोरंडम घेवन सगळें करून जालें तें करूंक ना म्हण आयज पळय येयला कारण रातभर रावचें पडलें आयज तें व्हरोंक जालें आयज ऑफीस बंद आहा आयज आमी काय कोण स्टाफाक डिस्टर्ब करूंक शकना काल तरी करताले डिस्टर्ब म्हणूंक शकताले तुमी आयज डिस्टर्ब करूंक शकना पण सरकाराक होईना हुंय तरी लॉस जाताली म्हण केला हे लॉस जाताली आतां हे करून आनीक लॉस जातली आनीक लॉस जातली की गोंयभरचे लोक आतां हिंगा येवपाचे आनी तुमकां जर दिसता आमकां तुमी भायर काडलेल्या आमी तुमकां भितर वचून कशेंच दिवचे ना म्हणून हांगासून आमी आमदारान सांगला की तो आमरण उपोशण करता दुसऱ्यान जाल्यार उदक तो उपोशण करतलो आनी तेंच्या वांगडा आमी आसा तर फाल्यां समज तरी हांगासर लोक येयले म्हणजे मांडे लोक येयले हांगासर ऑफिसांनी वचपाक तुमी दिवचे ना ना दिवची ना कित्याक दिवपाचें कर्मचारी आमी कशे तेन्ना प्रोटेस्ट केले दोनूय आमी गेटी हाडून दवरले आमी कशेंच तांकां वचोंक दिवची ना कित्याक सांग ही जबाबदारी हे DCP डिपार्टमेंट जबाबदार आहे सगळें करपाक आनी हे डिपार्टमेंट हेका मिनिस्टर कोण चलोवंक शकना कशें चलयता मिनिस्टर हे CTP फूल रायट आहे रिवर्क करपाक आनी इन्वायट करपाक CTP आमकां इन्वायट करता सजेशन दिवपाक ते आमी सजेशन दिलें CTP रायट आहे करपाक एटलीस्ट तूं करना तर तुवें हें तरी सांगपाक जाय आपूण DCP बोर्डाक बरोवन घालता आनी 2 दिसांनी करून दिता तेवूय ती करून रेडी ना जाल्यार हितून जबाबदार कोण आहा हे जेन्ना आरपोराचो बस फायर इन्सिडेंट जालो तुमी एका तुमी पंचायत सेक्रेटरीक तुमी हे केलो सरपंचाक तुमी केले DOPक तुमी सस्पेंड केले म्हणजे कोण डिपार्टमेंट चलोवपाचे कोण ऑफिसर चलयता जाल्यार आतां तुमी मिनिस्टर कसो चलयता डिपार्टमेंट आमचो सवाल मिनिस्टर डिपार्टमेंट कसो चलयता सो आमची मागणी ती बेगीन स्क्रॅप करा करना जाल्यार आंदोलनाक फेस करा आमचो जल्मी हो गांवचो जल्मी हो गांवचो जल्मी ओके जल्मी जो आसा तो सगळे घराणे सगळे तो घालता आनी आतां ह्या पुलिसांनी आनी बाकीचे सगळे मेळोन सामनेदारां सगळ्यांनी मेळोन हे जल्म्याक बसून सारको असो उखलून हाडला आनी तो बाबा कितें करतालो तो थंय बेश्टो बोल्लोलो म्हणून जल्म्याक बसून तेंच्यांनी अन्याय केला सो आतां जल्मे तांकां सांगोनी अजून पर्यंत तरी खबर कितें करून नासलें आतां जल्म्यान सांगोनी सांग नाल फोडटा म्हणून आमच्या भुरग्यांचेर अशें करता कितें करपाचें सांग राव ऐका नालफोड अन्याय केला तांकां दोडो शिकोवंक लायतलो देविकांव सगळे फोड आतां तो सांगता तुमकां हे आमकां जे हात लायलेले आसा तेका केन्नाच सुटका नासचेना केन्नाच सुटका नासचेना उगडास धरा कितें सांगला तूं केन्नाच सुटका आसचेना तेका भोगूंकूच पडटलें आयज रातीकूच कळटलें तेका कितें जालां तें केन्ना घालतले घराणे वयता आतां वयतालो आनी बारापूर कितले जाणां वता म्हण सांगलें तें वता 10 जाणां दिता 10 जाणां आनी देवळान घालता वो आता व्हिडिओ कसो व्हरता PI व्हरता स्पेसिफिकली PI हा तो व्हरता पळया फिनिशाक कसो व्हरता पळय हे हा अलाउड हा हे आतां STMन पळोवंक जाय ते कलेक्ट कोण आहा तो पळोवंक जाय हे कितें पळया स्वरांक बरें व्हरता सोडांक बरें न्हिसून व्हरता आमच्या गांवकारांक सुद्दां सारकी खबर ना पूण तुमकां आतां सांगून दिता आमची देवी अशी ना श्री सातेरीत ना ती श्री सेमिलिंग सातेर आसा म्हणजे ती जाय ते आमकां मागलेलें दितली अन्याया शिवाय मागचे ना आमकां गरज तेच मागतले देवी कडेन आनी तेच आमकां ती दितली आयच्या राती भितर तांकां कळटलें तुम्ही आता हे घालतले घराणे घालतले ते कोणे उबारला तेका कोणे ऑर्डर दिल्या पळय तेका आमकां आमचे ऑर्डर दिला न्हू उबारपाक ऑर्डर दिला आनी दुसरे आमचे हे आमचे हे करिना सायन मारिना तेचे घालतले पूण तांकां भिरांत दिसता तुमकां हे आहा ते सगळे इनवॉल्ड आहा ते तांकां भिरांत दिसनाका आमी देवाक भियेता न्हू तांकां भिरांत ना तांकां पयशांचेर आशा आसा ते पयशांकूच ती खबर आसा म्हाका पूण तरी आसतना हांव घालतलो आमची देवी कोणाकूच सोडचे ना शिक्षा मेळटली म्हणटा तूं मेळटली शुअर मेळटली 100%
असाच आता ते काय स्टेटमेंट पळयलो विश्वेश राण्याचो. त्या स्टेटमेंटान तेणें अशें म्हटलां की ब्लॅकमेलर म्हटल्यार ब्लॅकमेलर जे आसा ताका आपूण बळी पडपाना म्हणून. तांकां खंय बसपाक जाय थंय बसा, तांकां दीस बसपाक जाय रातचे बसपाक जाय बसा म्हणटा तो. ब्लॅकमेलरांक आपूण बळी पडपाना. कन्वर्जनाक लागून ते प्रोटेस्ट करता, प्रोटेस्टर जे गांवकार आसा तांकां बळी पडपाना म्हणटा. म्हाका ह्या विश्वेश राण्याक सांगपाचें आसा की आमी ब्लॅकमेलर न्हू. तुका ते ब्लॅकमेल करता आसतले आतां कित्याक तुवें बॅगां उखलिल्या, म्हणून तूं बॅकस्टॅप करपाक रेडी ना. आमी ब्लॅकमेलर तुज्या भशेन आमी कोणाची बॅगां उखलूंक ना. तुवें बॅगां उखलिल्या. हे गांवकार जे आसा दिसाचे रात करून कश्ट करी लोक आमचे आसा आनी आयज एसटी समाज, बहुजन समाज, भंडारी समाजाच्या लोकांक तूं ब्लॅकमेलर म्हणटा. आमच्या जल्म्यान सांगलां आयज गाराणे घालता, हांव आनी चड कांयच उलयना. देवी कडेन इतलेंच मागता, हे ज्या मनशांनी आमचेर अन्याय केला हे कोणूय आसूं हांकां सोडनाका देवी. आमी दीस रात एक करता गोंयकारांक आनी गांव राखपाक, तुजी माय भूंय राखपाक. ही माय भूंयचेर कोणें हात घातला देवी हांव मागता तुजे कडेन. देवी सातेरी तुजे कडेन मागता हांकां सोडनाका. देवी नवदुर्गे तुजे कडेन मागता हांकां सोडनाका. देवी महालक्ष्मी तुमचे कडेन मागता हांकां सोडनाका. देव नागेश महारुद्रा कडेन मागता देवा हांकां सोडनाका. महादेवा कडेन मागता हांकां सोडनाका. राखणदारांकडे मागता हांकां सोडनाका. ज्या ज्या शिमेवेले राखणदार आसा अख्ख्या आमच्या सानंद मतदारसंघात ह्या विश्वेश राण्याक आनी जे जे कोण हितून इन्वॉल्व आसा हांकां सोडनाका देवा. हेंचो कितें करपाचें तूंच करून दी. विरेश, आयज तुमी लोकांच्या एका विशयाक लागून झगडटा म्हणून तुका ब्लॅकमेलर म्हणलो, तर हें कितल्या पासून सारकें आहा? देवीक खबर आसा, देवाक खबर आसा आनी लोकांक खबर आसा आनी कोणाक कितें केल्लें आसा आनी कशें कितें काम करता ते. ब्लॅकमेलिंग कोण करता हें ताका विचारची गरज आसा. कोण ताका ब्लॅकमेल करता? ताका एकाचे इन्व्हेस्टमेंट म्हणून तो व्हडली व्हडली भाशणां दिता, व्हडले व्हडले पेपरांचेर घालता. अरे इन्व्हेस्टमेंट खंय गेले? इन्व्हेस्टर सोदता आसतले कोणाक तरी. इन्व्हेस्टर आतां सर्च वॉरंट काडला आसतलो इन्व्हेस्टरांनी, ताका लागून ब्लॅकमेलिंग आमकां म्हणटा हो. ते ताका ब्लॅकमेल करता आसतले. हें म्हाका दिसता तुमी सारकें कितें आसा तें ताका विचारची गरज आसा. कोण ब्लॅकमेलर? आमी ब्लॅकमेलर. जे इन्व्हेस्टर येयल्या जेंचे कडल्यान कितें जालां हांव कशा खंयच्या आधाराचेर हेणें विश्वेश राण्याक हांकां कन्वर्जन करून दिलें, लँड यूज चेंज करपाक दिलें? खंयच्या आधाराचेर? कोणाक सांगून दिलें? आयज आमकां ब्लॅकमेलर म्हणटा, ह्या लोकांक ब्लॅकमेलर म्हणटा, तुमकां सगळ्यांक सांगता हो विश्वेश राणे, ह्या विश्वेश राण्याक तुमकां ब्लॅकमेलर म्हटला. म्हटल्यार कितें? तुम्ही ब्लॅकमेलिंग करता. आमी शेतकारां आमी शेतकारां काम गळयताना मरता. ह्या मातशें ब्लॅकमेलर म्हटला. कितें सांगता मिडियाचेर सुडलेट येवतात पयशे घेता तूं. आणि विश्वेश राण्याच्या मतदारसंघानूय आमचे एसटी ट्रायबल भाव आसा, आमचे बहुजन समाजाचे, भंडारी समाजाचे लोक आसा. ह्या लोकांकूय उलो मारता, ह्या सत्तरीकारांक, ह्या उसगांवकारांक उलो मारता. हें तुमकां खरें बरें दिसलें ना? तुमी आयज फोग मारा, उमेदीन फोग मारा. तुमी जिखले म्हणून, सत्तरीकार जिखले म्हणून. आनी मात एक सांगता, एक तुमकां गजाल सांगता. जे जीएमसी आसा पळय ही सानांद्रे मतदारसंघान आसा. आयज आमचे जमीन थंयची गेल्या सानांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांची ह्या जीएमसीक लागून. आयज गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट आसा पळय सगळे, हे सगळे सानांद्रे मतदारसंघांत आसा. याद धरा, खरें सांगता याद धरा, चेतावणी दिता. आमचेर इतली वर्सां अन्याय जाला आनी तुमकां समज दिसता आमी वगीर रावतले म्हणून आख्खे पॅरलायज करतले सानांद्रे. पयलू सांगता करतले काय ना? आमकां ब्लॅकमेलर म्हणटा, आमच्या जमनीन काम करून घेता आमकां ब्लॅकमेलर म्हणटा. पॅरलायज करतले आख्खे गोंय आख्खे म्हटल्यार सानांद्रे आख्खो भामोय आख्खो पॅरलायज करतले. याद धरा.
एक याद धरा की आमच्याकडे फोकाणा करू नका विश्वजित राणाक सांगता तू येऊन दाखय मागीर तू कोणाक सांगता ब्लॅकमेलर म्हणून आम्ही तुझे कडल्यान कितें घेवन खाल्ला रे आमी ब्लॅकमेलर म्हणटा तो आमकां याद धरा एकूच याद धरा आयज आख्खो जो जागो आसा हो बांबोळेचो आख्खो प्लॅटो आसा हो आख्खो प्लॅटो आमच्या लोकांनी दान केलो एक बऱ्या खातीर जीएमसी IPHB नर्सिंग इन्स्टिट्यूट राव सांगता हे कळोंक जाय सगळ्यांक आख्खे गोंयकारांक कळोंक जाय ह्या गोंयकारांक कळोवपाक जाय सगळ्या गोंयकारांक आमचो बलिदान कितें आसा तो सानांद्र्याच्या लोकांचो आमच्या लोकांच्यो जमनी आमच्यो कोमलांच्यो जमनी आसूं जाल्यार आमच्यो गांवकारांच्यो जमनी आसूं ह्यो एक्वायर केल्यो ह्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आनी लोकांची सेवा दिवपाक लागून मिलिटरी कॅम्पस जो बांबोळेचो SSB आसा GMC आसूं आमची नर्सिंग इन्स्टिट्यूट आसूं IPHB आसूं तुमकां फूड एंड ड्रग्स आसूं हे सगळे जो आख्खो येता मिलिटरीचे आतां लेटस्ट पळय रिनोग्रेट केला ते आराम घर ही सगळे जो जागा CPWD आसूं तुमी गोमेको कॉलनी आसूं डॉक्टर घर हे सगळे जो जागो आसलो हो आमचो लोकांचो हो आमच्या गांवकारांचो जागो आनी हो गांवकारांचो जागो गोंयच्या भलायके खातीर हो गोंयच्या भलायकी खातीर आमी जागो दिल्लो मात आमकां आमच्या लोकांक सानंद्र्य मतदारसंघाच्या लोकांक आनी कितें बेनिफीट मेळ्ळा काय ना आमकां कितें बेनिफीट आसा काय ना वयल्यान आमकां म्हणटा ब्लॅकमेलर आमी ब्लॅकमेलिंग करून जाय तुका सारकें दाखयतले ब्लॅकमेलिंग कितें ती तुज्यो बसी येता पळय त्यो सारकें दाखयतले ब्लॅकमेलिंग कशी करपाची ती तूं आमचे पेशंट टेस्ट करू नाका विश्वजित राण्याक सांगता हांव पेशंट टेस्ट करू नाका तुका दिसता आसतलें तुवें आख्खे GMCन भरले आख्खे आतां पासून तूं भरता आमी पासियेस काडून ओगी आसा मात त्या पासियेस जेन्ना वयल्यान गेलो आमच्या लोकांच्यो जमनी गेल्यो थोड्यांक अजून पर्यंत पयशे मेळोंक ना तरी पूण आमी ओगी आसा लोकांच्या भलायकी खातीर गोंयकारांक कितें तरी फायदो जातलो आयज लोकांक ट्रिटमेंट बरो मेळटलो म्हणून तूं मिनिस्टर जालो म्हटल्यार तुवें विकतें घेतली GMC तुवें हेल्थ डिपार्टमेंट विकतें घेतलें एका मस्ती मारल्या ह्या बीजेपीन एका मस्ती काँग्रेसींतल्यान हांगा बीजेपीन घेतला एका मस्ती मारून दिल्या हे सगळे काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन येयल्या आनी बीजेपीचे गुणगान गायता आतां चड्ड्यो घालून भोंवता हेच्या पयलीं येन्ना चड्डी घालनासले आनी हो सांगता आपणान केला म्हणटा कितें केला रे जेन्ना तुजो बापूय यादव चीफ मिनिस्टर जालो आनी आतां तूं सुशेगाद आयतो खाल्ला तुवें आतां हे आयते खाल्ला हे पयशे घेता थंय वाडटा आनी चिकन येता आनी आमच्या GMCन भरता सो याद धर प्लीज परत एकदा सांगता परत आनी ब्लॅकमेलर म्हटले आमकां हांगातले सोडून आख्खे बांबोळे आख्खे पॅरलायज करची ना पळय याद धरा ही वॉर्निंग आसा तुमकां आनी मुखेलमंत्र्याकूय सांगता तुमकां समज दिसता की आमी अशें लायटली आसा म्हणून तुवें आयज हात घातला आमचेर आमी आतां ओगी रावपाना हो चड जाला हे चड जाला मुखेलमंत्र्याक सांगता ताका सांबाळ तो नंबर 2 म्हणटा आपणाक स्वता पळय ताका सांबाळ तेजो तोंड सांबाळ आनी आमच्या लोकांक म्हटलं आयज प्रत्येक जण हांगा आसा तो कश्ट करता तुम्ही ताका कांय दिना मात तो कश्ट करून रात दीस खंयता ताजो घाम खंयता हांव पळयता तांकां आनी तुमी तांकां म्हणटा ब्लॅकमेलर सगळ्या घरांतल्या लोकांक भायर काडटलो घरान घुसोन लोकांक भायर काडटलो आनी दाखयतलो तुमकां कितें तें इतली वर्सां आमचेर अन्याय केला तो अन्याय कितें आसा तो दाखयतलो आमकां हांगा कांय मेळना आज भायर गोंयचे आमी त्या ओगी रावपाचे एवरी टायम ब्लॅकमेलर तुमकां कोणाक राव विचारता तुमकां कोणाक हांगा गव्हर्मेंट GMC गव्हर्मेंट जॉब दिला सीएमान आन्सर करते कोणाक आसा हांव 70 लोक आसा व्हरपाक हा 70 लोक आसा आनी ताका पटले वाडटा आमचे दिसतात आमी आमचो जमीन दिला आतवार करा तुमचो जमीन गेले काय ना हा आतवार करा जमीन गेल्या मगे सांगा लोकांक कळूंक जाय जमीन गेल्या तो तुमच्या लोकांचो मागीर लोकांचो आमचे गांवकारांच्यो जमनी खाल्ल्या घेतल्या सरकारान एक्वायर केला आणि काही दादागिरी आमच्याकडे करता कोणाक दिली गव्हर्मेंट जॉब कोणाक दिले जमनी घेतले म्हणून कंपल्सेशन दिले आणि वयल्यान आमकां दादागिरी
ब्लॅकमेलर म्हणून आम्ही कोणाक उठता रे ब्लॅकमेलर तुम्ही बी पयशे घेता मरे उकलिता बिल्डरांक आणि आम्ही ब्लॅकमेलर आमचं करता ब्लॅकमेलर बिल्डर तुम्ही आमच्या आमदाराक हात लायला आयज आमचो गंगाधर देव आज ह्या चौकात शिकना हांव सगळ्या सांगना मेळच्या लोकांक मागता येवचे हांगा हे ब्लॅकमेलिंग दाखोया का कितें ते आणि चड करतना दाखोया कशें आमी ब्लॅकमेलिंग करू शकता ते ब्लॅकमेलर जावन दाखोया ब्लॅक घातला ब्लॅकमेलर जावया आमकांय कळटा आमी दाखयता मागीर कशें ब्लॅकमेलिंग करप ती आमी बरे भशेन हांगा सुशेगाद रितीन प्रोटेस्ट करता पेत्रूल हितून तुमी आमकां मस्तेपण करून दाखयता ब्लॅकमेलिंग दाखोवंक जाय तुमकां आत्ता सगळ्यांक आख्खे गोंयकार येतले कित्याक सगळे गोंयकारांचेर अन्याय जाला आख्खे गोंयकारांचेर जीएमसीन भरता तुमी सगळे हालताचे मॅक्सिमम तुमचे 70चे कशे भरता साखळेचे कशे भरता हे कळोंक जाय लोक सगळे लोक कित्याक आसा लोकांनी भायर सरचे हे ब्लॅकमेलिंग दाखोया का ब्लॅकमेलिंग कितें 39 एक कायदो हाडटाना असेंब्लींतले तुमकां अशेंच भायर काडलेले तसो करून हो कायदो हाडला हय 39 जेन्ना हाडला तेन्नाच सांगलेले खुमशाहीचो सरकार आसा आनी हो सर्वनाश करतलो गोंयचो म्हटलेले आनी तेच जालें आनी त्या टायमार म्हाका असो धुकलून भायर हाडलेलो आनी आयज परत म्हाका धुकलून वयरसून जत्रोडून हाडला सकयल हेच जाला ही दादागिरी म्हटल्यार आमी सोसून घेवपाची कित्याक सोसून घेवपाची कोणाचे उत्तर रे आमी कित्याक खाल्ला तुमचो पोटलो खाल्ला विरेश तूं कांटो जाला ह्या सरकाराक कांटोच जाला तो कांटो मोडपाक सोदता मोडा म्हाजो एक कांटो मोडलो म्हणून काय जावपा ना आनी कांटे खूब वयर सरतले खूब जाण कांटे आसा आयज नवीन पिगी जे आसा तांकां खबर आसा कितें चल्लां तें सो सगळे वयर सरतले तुमकां कांटे म्हणटा ते फूल आख्खे रस्त्यार मेळटले आतां विरेश DYSP जेन्ना तुका फोन येयलो तेन्ना तुवें एक उल्लेख केलो की 9 जाणांच्या मदलो एकलो तरी आपल्याक मारतलो म्हणून 9 जाणांचे पळय हें आहा एकलो मारतलो म्हणून कितें तुका हें आहा भिरांता तुज्या पळय हेज्या पयलू ना हांव सांगता हेज्या पयलू जेन्ना अशें जालें हांवें बांबोळेचो प्रोजेक्ट हाडिल्लो तेन्ना डायरेक्ट ओपन तोंडार म्हाका धमकी दिली तोंडार तेन्ना सांगलें बांबोळे आतां ओल्ड बांबोळेचो तोंडार म्हणपा लागलो तुका जाता तें कर आपूण दाखयता तुका कितें आतां हेजो मिनींग कितें तो ओनर कोण तेजे कडेन 42 आख्ख्या इंडियेन 42 प्रोजेक्ट आसा म्हणल्यार रिसॉर्ट्स आसा कसिनोज आसा त्या मनशा कडेन वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट म्हणटा तेजे कडेन आनी सरकार आसले सरकारीचे अधिकारी आसले आमी तांकां कंप्लेन लॉन्च केली कंप्लेन रजिस्टर करूंक ना आतां तुमी म्हाका सांगा जेन्ना आमदाराची कंप्लेन रजिस्टर करिना FIR करिना उरला न्ही कितें उरला चॅक करचें सीएमान WIT मिनिस्टराक वॉटर जेन्ना उदक काडटाले भायर तेन्ना तांकां कंप्लेन केली तेय रजिस्टर करूंक ना FIR रजिस्टर करूंक जाय करूंक ना म्हणल्यार पयशे दिता म्हणून तुमी जाय तशी मनमानी करून दिता आनी ते अशें डायरेक्ट म्हणटा तुका जाय तें कर ह्यो आपणा प्रॉपर्टी म्हणटा आपूण हेजो हें म्हणटा तुका आपूण दाखयता कितें म्हटल्यार हें कितें म्हणून दाखयता म्हाका केन्ना तरी अशे कितलेशे जाण आसा ते आयज तांकांय दिसता हांव कांटो म्हणून ते कांटो काडपाक कितें करतले आनी पुलीस खंय आमकां आसता येता आमच्या वांगडा पुलीस येयल्यार तुमी केन्ना तुमचे कडेन केन्ना प्रोटेक्शन मागला आमी पुलीस प्रोटेक्शन दिलां तुमी केन्ना आमकां तुमी हांकां प्रोटेक्शन दिता मरे हांव आमदार म्हणून एकदां येयल्यार तुमी प्रोटेक्शन दिवपाक सांगा मरे तुमकां तुमी केन्ना आमदार म्हणून म्हाका प्रोटेक्शन दिलां जेन्ना ह्या बिल्डरांच्या हांव इन्स्पेक्शनाक वयता आनी खंय वयता म्हाका मारतले फोडटले म्हणून तुमी केन्ना प्रोटेक्शन दिलां ना त्यांच्या फोनाचेर तुमी हें घेता मरे एक्शन घेता प्रोटेक्शन दिवंक जाय आसलें म्हाका त्या कोणाक प्रोटेक्शन दिना आनी म्हाका नाकाय प्रोटेक्शन